नमस्कार. आज हांव तुमच्या मुखार एक वेगळो विशय घेवन आयला. ते म्हणजे एक नवीन आवयची मानसिकता. हय, जेन्ना एक चली, एक बायल नवीन आवय जाता, फर्स्ट टायम मदर जाता किंवा एक मदर जाता अशें म्हणया आमी, तेन्ना तिजी जी नाळ आसता ती भुरग्याक जी जेवण दिता ती नाळ आसता ती त्या भुरग्यांतल्यान सेपरेट केल्ली जाता. हय, तिका एक वटेन ते भुरग्याक म्हऱ्यान घेवपाची, ताजी अपुरबाय करपाची उमेद आसता, पूण दुसरे वटेन तिजें शरीर त्या नाळेच्या घावांतल्यान रिकवर जाता. हय, तेंच तें पोस्ट पार्टम ब्लिडींग जें आमी म्हणटा, जें पिरियडा भशेन तिका 1-2-3 म्हयने जाता, तें ब्लिडींग आसता. तें ब्लिडींग म्हणजे ती त्या नाळेच्या घावांतल्यान रिकवर जाता. एक वटेन ती त्या गांवांतल्यान रिकवर जाता आनी दुसरे वटेन ती त्या भुरग्या भितर इमोशनली एटॅच जाता. जी नाळ त्या भुरग्याक एटॅच आशिल्ली ती नाळ सेपरेट जावन ती आवय आनी तें भुरगें इमोशनली एटॅच जाता. हय, तेन्ना ती आवय कितें आसता, ती रातीचे दीस करता आनी त्या भुरग्याक सांबाळटा, ताका 2-2, 3-3 वरांनी फिड्स दिता. तिजी न्हीद ती एकदम सॅक्रिफायस करता. तिजें सूख, तिजें दूख ती सगळें सॅक्रिफायस करून त्या भुरग्या फाटल्यान आसता. एक वटेन तिजें तें शरीर तिका रिकवर करता, भितरल्यांतल्यान ब्लिडींग जाता, एक वटेन तें भुरग्याक त्या माया करता. अशा फेजींतल्यान पोस्ट पार्टम स्ट्रेस जो आमी म्हणटा तो तिका जाता. हय, ती केन्ना केन्ना एकदम रडटा, केन्ना केन्ना ती एकदम खूश आसता, केन्ना केन्ना ती एकदम सुन्न दिसता आनी केन्ना केन्ना ती एकदम रागार जाता. हय, घरांतली लोक तिका नांवां दवरतात. तूं अशें कितें पिशा भशेन वागता, तूं मॅड जाला काय कितें, आनी अशें कितें कितें तिका उलयता. तिज्या दूद दिण्या वयल्यान तिका कोण कोण म्हणटा तुजें दूद पावना दिसता त्या भुरग्याक, आनी कितें अशें ओगीतूच कांयच तुमकां मॅडिकल नॉलेज नासता तरी पूण तुमी त्या आवयक तुमी अशीं उतरां उलोवन तिका तुमी स्ट्रेस करता. ही जी नवीन आवय जाल्ली आसता ती पयलींच आपल्या शरिराच्या त्रासांतल्यान फुडें सरून सरून त्या भुरग्याक आपले सगळे सहकार्य करीत आसता आनी तुमी घरांतली लोक तिका अशें उलोवन टॉर्चर करता. तेन्ना त्या आवयक कशें दिसता आसतलें. बरें, अशें जे उलोवपी आसता न्ही त्यो चडश्यो बायल्योच आसता. ह्यो बायल्यो जांकां भुरगीं जाल्लीं आसता. तुमी ह्या त्रासांतल्यान गेल्लीं आसता न्ही, मागीर तुमी त्या आवयचें दुख्ख समजूं शकना. तुमी तिका तिच्या दुदा वयल्यान खुबदां टॉन्ट मारता, तुजें दूद पावना, त्या आवयक कशें दिसतलें तुमी विचार करा. तुमी ह्या फेजींतल्यान गेल्या न्ही, मातशें समजून घेया. तुमचें शरीर जशें आशिल्लें तशेंच त्या बायलेचें शरीर आसा आनी तुमी भोवतेकशीं बायलां तेन्ना जॉब करनाशिल्लीं, तुमकां फक्त तेंच स्ट्रेस आशिल्लो की घरांतलें सांबाळप हें तें. आतांच्या बायलांक तांचे जॉब सोडून तांकां भुरग्यांक सांबाळचें पडटा. हय, तांकां मेळटा कितें कितें गव्हर्मेंटा कडल्यान सवलती, तांच्या कंपनी कडल्यान सवलती, लीव मेळटा, तें सगळें जालें. पण ती एक नवी आवय आसा, ती ह्या सगळ्या सिच्युएशनाक फर्स्ट टायम फेस करता. मेंटली, इमोशनली, फिजिकली हें सगळें तिचें फर्स्ट टायम आसा. तुमी समजून घेयात, तुमी साथ दियात. तुमी जे नवीन मायो आसात न्ही ह्या सुनांच्यो, त्यो मातश्यो समजून घेयात. हय, तुमची चली आसल्यार तुमी अशीच कॅर घेतली न्ही तुमच्या चलयेची, तशीच तुमी तुमच्या सुनेची काळजी घेयात. हय, तिच्या ह्या आवय जावपाच्या जर्नीक तुमी साथ दियात आनी तुमचें घर अशें खुशाल करात. ती खूश आसली जाल्यार सगळेच तुमचो संवसार खूश जातलो हें समजून घेयात. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच.